बरें दिसलें की तुमी जेन्ना धरणे आंदोलनां बसता आसतना सुद्दां आयज खंय तरी एक जुवारी आवयचे आयज काल तुमी महाआरती केल्ली आसा. कित्याक दिसली तुमकां ह्यो महाआरती करपाक जाय म्हण? पळय, ही जी जुवारी जी नदी आसा हिचेर कितलेशे लोक डिपेंड जाल्ले आसात. जे टायमार ह्या पावसान हे नदीक जेन्ना हुंवार येतालो, जेन्ना हें उदक लोकांच्या घराक तेंकतालें, एक परंपरा आसलेली आमची जाणटी पुर्वज एक नाल्ल दवरून ती हेजी पुजा करताली, खंय तरी आमकां हेजो इफेक्ट हुंवाराचो जावचो न्हू म्हणून. आनी जेन्ना ती पुजा करताली खंय तरी हें उदक हुंवाराचें खंय तरी तेजो लेवल कमी जातालो आनी देंवन वयतालें आनी खंयचीच जिवीत आनी जावं आमच्या लोकांक कसलोच हें जायनाशिल्लो. ही एक लोकांची मनांतली हें आशिल्ली की ही जी नदी आसा ही खंय तरी आमकां जेन्ना आमी तिचे कडेन मागणी करता तेन्ना खंय तरी आमचें आयकून घेता. तशीच आयज आमकां दिसलें जेन्ना तिजेर आयज संकट येयल्लो आसा आनी ह्या गांवचेरूय संकट येयल्लो आसा तेन्ना आमी तिची एक खंय तरी महाआरती करची आनी हें संकट जें खंय येयल्लें आसा हें खंय तरी हांगसर तें न्हंयच्यान देणी व्हांवोन व्हरचें अशें म्हणून आमी तिजे कडेन मागणी केल्ली आनी हेज्याच खातीर आमी ही काल एक व्हडली महाआरती जुवारी नदीची ही आमी काल घडोवन हाडली. उपेंद्र बाब, आमी पळयतात की गांवांक जेन्ना संकट येता तेन्ना देवाक उलो मारता आनीक जे देव जागृत आसा ते देव पावता. आयज जुवारी जी तुमकां कितले वर्सांचें उदक दिता किंवा तुमची तान भागयता किंवा ह्या नैसर्गीक हितून गांव सांबाळटा अशा ह्या नदीच्या जी महाआरती करता आसतना मनांतल्यान कशें दिसलें? काल खरेंच मनाच्यान बरें दिसलें, कित्याक आमी केन्ना लायफान अशी केली नाशिल्ली. आमी फक्त वर्साक गणपती आमी थंय विसर्जन करताले हें करताले, पूण काल जी महाआरती जाली ती पळोवन मन सगळ्यालें म्हाजें जाल्यार तृप्त जालें, कित्याक अशी केन्नाच आमी केली नाशिल्ली लायफांक. आनी खरें बरें दिसलें की सगळ्यान आमची महिला आसा, सगळे जाणटे नेणटे कोण आसा सगळ्यांनी हितून पार्टिसिपेट केलें. कित्याक एकूच आमगेलो हें आशिल्लो मोटो की हो जो बंदार जाता तेजेर आमी खंय तरी आळ घालपा जाय आनी तो बंद करपा जाय हे दृश्टिकोनान आमी ती काल महाआरती परफॉर्म केल्ली, ऑर्गनायज केल्ली. कितलेशे लोक काल महाआरती काल म्हाजे कमीत कमी 200 जाण कोण आसतले. महिलांनी चड पार्टिसिपंट आशिल्ले आमची सगळी आनी जाणटे नेणटे भुरगे सगळे आशिल्ले. आमी आरती बीन केल्यो सगळ्यो, सो सगळे हे आमचे काल घडोवन हाडले. ओपेन आयज तुमचो 8वो दीस आसा आनी ह्या 8 दिसां भितर तुमी जी 7वी दिसा रातची जी सायंकाळ अशी तुमी आरती जी केली, उजवाड तुमी जो हें केलो, हो उजवाड खंय तरी सरकारच्या दरबाराक पावतलो अशें दिसता? हय, डेफिनेटली दिसतलो, कित्याक आमकां सगळ्या वाटच्यान आयको येयला की काल बरो आमचो प्रोग्राम जालो आनी सरकाराक डेफिनेटली आयको येतलें आनी तेंचे दोळे उगडयतले अशें जाल्यार म्हाका दिसता. कित्याक ही फकाणाचें न्ही, कित्याक आमगेलें जें आमी जें कितें मागलां हेजे कडेन आमची जी न्हंय आसा ती आमची आवय आसा, सो ती आमकां डेफिनेटली आमची आयकतली आनी आमकां तें कितें तरी तेजें आमकां फळ दितलें. नमस्कार. पळयतात की सावडे मतदारसंघाचो मिराबाग जो आसा तो मिराबाग वाठारांतलो विशय जो आसा तो आसा बंदारा, जो पूर्व नियोजीत असो बंदारो येवपा आसा WRDचो आनी हेजे खातीर लोक जे आसा ते आयज रस्त्यार देवल्ले आसा. सरकारा अजून पर्यंत जाग येना, आयज 8वो दीस आसा आनी ह्या परिस्थितीक लोक जे आसा ते रस्त्यार बसल्या धरणे जें आसा तें आंदोलन. आनी काल जर पळयत जाल्यार आमी काल तेंचे एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक जो आसलो तो आसलो आनी ह्या हंगर स्ट्रायका भितर लोकांनी सकाळचे उपास हें केलो आनी सांजचे लिंबू सोडा तांकां दिल्ले नंतर तेंच्यान तो उपास बंद केलो, हंगर स्ट्रायक बंद केलो. पूण परत एकदा धरणे आंदोलनाचो विशय जो आसा तो धरणे आंदोलन तेंचें चालूच आसा आनी हे धरणे आंदोलन करता आसतना तेंचे वेगळे वेगळे विशय आसले. कारण जर बंदार जालो ते न्हंयक जुवारी न्हंयक जाल्यार आख्खी गांव आसा तो काबार जातलो, न्हंयची धडी काबार जातल्यो आनीक लोकांचे जे हे आसा जी जमीन आसा ती डिस्ट्रॉय जातली. हेजे खातीर धरणा आंदोलन आसलें आनीक सरकारान अजून पर्यंत त्या लोकांक सांगला कशे पद्दतीन बंदार आसलो, कितें बेनिफीट वा गांवच्या लोकांक जातलो किंवा हेजो फायदो जो आसा तो आमी युथांक सर्विसे दरम्यान कितें आसलें हें कांयच सांगला. आनी कॉन्ट्रॅक्टर आपले येवन मनमानी कारबार करून तेणी काम सुरू केलें आनी अशी परिस्थिती हें सगळें फाटल्या दिसा काम सगळें हाडयलें आनी तेजे नंतर ही चळवळ जी आसा ती हांगा जोर धरून रावली आनी वेगळे वेगळे प्लॅटफॉर्म जे आसा प्लॅटफॉर्माचे लोक जे आसा विरोधक आसा हे येवन हांगा तांकां जे आसा ते सपोर्ट केलो. ऑपोजिशन आसतले लिडर काँग्रेसीचे बाकीचे आसतले ते सरकारी पक्षांतल्या लोकांनी तांकां सपोर्ट केल्लो आसा की हो बंदारो जावपाक जायना म्हणून. आनी अशें आसतना सुद्दां सरकार अजून पर्यंत सरकाराक जाग येना. आमी पळयतात कालचे दरम्यान जी रातची जी आमी जुवारी न्हंयची जी महाआरती जाली ती महाआरती खरें खरेंच अशें लक्ष वेधून गेली. कारण पयले फावटी ह्या न्हंयक जुवारी न्हंयक जी महाआरती जाली आनी जवळ जवळ सुमारे 200 महिलांनी हितून सहभाग घेतलो आनी तेंच्यांनी म्हळ्यार आवय कडेन म्हळ्यार जुवारी नदी कडेन एकच मागलें की ह्या तुजी हेजेर तुजे पोटाचेर बंदार जावपाक जायना. आनीक दुसरी जी गजाल आसा संकेतान सांगलें आसा की ह्या महाआरती फाटलो उद्देश एकच आसलो की जुवारी न्हंय काबार हाडपा येना, गांव काबार जावपा येना किंवा गांव डिस्ट्रॉय जावपा येना, जमीन सगळी वचपाक जायना. हे सगळे विशय जे आसा ते घाराणे म्हळ्यार सांगणे मारून थंय
जी महारत जी आसा ती जाल्ली आसा. आतां सरकार जे आसा एक मतदारसंघा खातीर शिरोडा मतदारसंघा खातीर किंवा जे इंडस्ट्रियल स्टेट आसा जे कोण तरी आसा बिझनेसमॅन तेंची फायद्या खातीर हो बंधारो जो आसा तो बांदून जवळ जवळ 40 MLD आतां तेजे आमी आयकलां आयजच की 50 MLD तो पर्यंत जाल्ले आसा. जर म्हैसाळ डॅम जर सुकता म्हैसाळ डॅमाची कॅपेसिटी जर 2 MLD आसा जाल्यार ही 50 MLDचें उदक कित्याक आनी आपलो गांव काबार करून जो मिराबाग गांव काबार करून गांवच्या लोकांक उदक मेळनासतना हो जेन्ना दुसऱ्या मतदारसंघाक उदक दिता तेन्ना हो प्रकल्प जो आसा तो रद्द करचो इतले मागणे आसले. कारण उदक आयज सुद्दां आंदोलक एकच मागता एकच सांगतात की उदक हे सगळ्यांक मेळपाक जाय पूण कशे पद्दतीन मेळपाक जाय सविस्तर तेंच्यान चर्चा केली आसा पंपींग करून व्हरात पूण बंधारो हो जावपाक जायना हेच तेंची एक मागणी आसा. कारण गांव काबार जावन 500 घर काबार जावन जेन्ना तुमी दुसऱ्याक जेन्ना उदक दिवपाक वयता तेन्ना खंय तरी एक प्रश्न निर्माण जाता. आनीक हेजे फाटलें षडयंत्र जें आसा सरकारचें किंवा स्थानीक लोकप्रतिनिधी आसले किंवा मतदारसंघाचे कोण लोकप्रतिनिधी आसले हेंचे षडयंत्र जें आसा तें षडयंत्र आयज षडयंत्र खंय तरी वयर चल्लें आसा लोकांक दिसता. म्हळ्यार लोक आयज पेटोवन उठले आसा आनी ह्या महाआरतीच्या दरम्यान आयज दाखोवन दिल्ले आसा लोकांनी हो जो उजवाड जो महाआरती पडलो हो सरकारा पर्यंत पावपाक जाय आनी सरकारान आतां तरी ह्या उजवाडाच्या हेतूंतल्यान हो बंधारो कॅन्सल करपाक जाय अशी जे धरणे आंदोलनां बसले आसा ते सगळे लोकांची आयज एकच मागणी आसा की बंधारो आमकां नाका आमचो गांव आमकां जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.